आता आम्ही तुमका थोडे भूत बंगले जे दाखयता जे कितले वर्सां बंद पडलेली आसा। भूत बंगलो पळोवपा जाय जाल्यार दुसरे तिसरे कडेन न्हय तर डायरेक्ट गोंय विद्यापीठान वचचें। गोंय विद्यापीठाचे वसतिगृह गेली कित्येक वर्सां जाली बंद पडल्या आणि थंयचो वाठार पळयल्यार सगळे भूत बंगले जाल्ले दिसून येता। सगळो वाठार दाट झाडांनी भरला, हांगा जिवाणी लेगीत भोंवतात। सगळ्या इमारतींची हालत खूप भयानक आसा आणि हांगा केन्ना वसतिगृह आशिल्ले म्हणून लेगीत कोणाक विश्वास जावपाना। कित्येक इमारती झाडा फाटल्यान अश्यो लिपल्या की त्यो आसा म्हणून लेगीत समजना। हे इतके भयानक दृश्य आसा की कोण हांगा येऊन रावल्यार लेगीत कोणाक ताचो सुगावो लागचो ना। ह्या इमारतींचो कोणूय बेकायदेशीर कामा खातीर वापर करू शकता आणि कितेंय व्हडलें गुपीत दोळ्या आड करप हांगा सोपेंच जातलें। ज्या खातीर सरकारान ताबडतोब हाची दखल घेवन ह्यो इमारती वापरात तरी हाडच्यो, ना जाल्यार त्यो जमीनदोस्त तरी करच्यो, जेणे करून ताचो गैरवापर जावचो ना म्हण लोकांनी मागला। आता आम्ही तुमका थोडे भूत बंगले जे दाखयता जे कितले वर्सां बंद पडलेली आसा। हे गोवा युनिवर्सिटीचे हॉस्टेल्स जाल्यार कितलींच वर्सां बंद पडलेली आसा हांगासर, तुम्ही पळोवंक शकता। अशें कितलींच आहा हे सायटीक। भितर वचपाक मेळना आमकां कारण खुबशे झाडपुटे जाल्या आनी झाडां जाल्या आनी 3-4 सोरोपूय दिसली आमकां हे सायडीक। सो तुमकां हे सायडीकूय आसा हॉस्टेल्स। सारकी झाडां जाल्या, सारकी गज झाडां जाल्या, जंगल कशें जाला सगळें। ते पळयता इन गोवाचे सांगपाचो इतलोच उद्देश आसा आनी दाखोवपाचो इतलोच उद्देश आसा की हांगा बेगींतले बेगीन गोवा गव्हर्मेंटान एक्शन घेवचें हेजेर आनी डिमॉलिशन करचें। कारण म्हणजे हांगा कोण फाल्यां आयलो अननोन मनीस आनी हांगा रावपाक स्टार्ट केलें, खंय कितें केलें तेणी, खंय कसलो गुन्हा करून तो आयलो जाल्यार हांगा लिपू शकता इजिली। सो हे अननोन सारकें प्लेस आसा। अशे खुबशे हे आहा, सो गव्हर्मेंटान हेचेर एक्शन घेवचें आनी डिमॉलिशन करचें। कारण हांगा खुबशे हॉस्टेल जे झाडांनी आसा, सो हांगा सद्या तरी बंद आसा, बट पळोवपाक गेल्यार सगळे सांगपाचें म्हणल्यार आमकां 2-3 सोरोपूय दिश्टी पडले हांगासर। कसले खबर ना, बट हांगा वाटो इतले गच्च जालेले आसा। हांगा कोणूय येवन बसों शकता रातचो, कारण हांगा फाटल्या वाटेन वाट आसा। अशे खुबशे हे आसा। परत आमी तुमकां दुसरे कडेन दाखयता, पळयात हे सायडीकूय आसा। मेन उद्देश म्हणजे सांगपाचो तूच आसा की हांगासर बेगीतले बेगीन एक्शन घेवचें हेजेर आनी डिमॉलिशन करचें।
अशें झाडांनी खुबशे आसा. अशेंच अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.